पित्याचे सुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रीतीच्या बाबा भयणीनो, फ्रांसिस्को क्वाद्रूस हाका आमचे मोदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन बेलो. आमचे मोदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तोच सुर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश्ट सोंसतेल्यानू वोजोन भोगतेल्यानू म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची गोटाय आमकां मेळूं. हें दूख क्रिस्ती मोनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या बाबा फ्रांसिस्को क्वाद्रूस हाचे खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. वागेवन पावलून कुरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. देवाक आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. तो काकुतीचो बाप आनी सोगले बुजवणीचो देव. सोगल्या आमच्या दुखी कोंतींनी धीर दितेल्या देवाक वाखाणणी. सर्वेस्पराचें उतर. जिविताचे जिवितातूं सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर्वेस्परा काकलुतीन आमची मागणी आयकून घे. फ्रांसिस्को क्वाद्रूस तुज्या चाकराच्या ओतम्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फॉर्मालें. ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो संगाती कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. काकुदीच्या बापा आनी सर्व बुजवणीच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जोतोन करताय आनी मोन्नाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाटान पावयताय. दुखान सुस्कारतेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा, जा तूं आमचो आसरो आनी बोळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापांत हांव तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडाक आनी शांतीन आमकां उबार. तुज्या पुता आमच्या सुम्यान आपूण मरून आमच्या मोन्नाचो नाश केलो आनी पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे सोरशीं दावोशीं कोर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून वेतेली तोय आमच्या बाबा कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
कितें फूल मातशें दिया हांव भितर भायले Misalnya surat dalam kitab Bible, A9, page number 4, A9. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज आमी सगळीं हांगा एकठावल्या आमच्या दाडाक एक मोगाचो आदेश दिवं. आमचो दाडा ह्या संवसारांतली यात्रा सोंपोवन सासणाची शांती भोगूंक बापाच्या घरा गेला. दोनया देवा, तूं जावन आसाय आमचो ओरोम आनी सुंदीर. तुज्या मोगाच्या घेण्यांनी तुज्या भुरग्यांक तूं भरताय आनी फुडल्या जिविताक तूं तयार करताय. बापा, तुका आर्गां दिता आमच्या दाडाच्या जिविता खातीर. ह्या संवसारांत जियेतना तो एक बरें जिवीत जियेलो.
सगळ्या सवें तो मोगान एकवटान जियेलो. आपल्याक दिल्ली जबाबदारी बरे तरेन पाळली. आपल्या आवय बापायक एक बरो पूत, गोरकांनी एक मोगाळ आनी विस्वाशी गोरकार, आनी आमकां ताच्या भुरग्यांक एक मोयपाशी आनी जबाबदारेचो बापूय जावन देवान दिल्लें काम ताणें बेस बरे भाशेन पाळलें. संवसारांत जियेतना आमच्या उदरपसणा पासत ताणें जायतो तोपोस घेवन गांव बारोवन आनी आपल्याकूच विसरून भायल्या गांवांत जायतो वावर केलो. आयज आमचो दाडा आमकां असलो बरो बापूय फावो जालो म्हूण आमच्या कुटूंब खरेंच बागी. आयज आमचो दाडा सासणाची शांती भोगून बापाच्या घरा गेला म्हूण खात्री आसा. ताच्या बरेपणा पासत देवाक वाखाणटा. ताच्या वावराची मजुरी सोर्गीच्या सवस्कायेक दिवंक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या काकलुटीचे आनी मोगाची वेंग ताका फावो कर. सोर्ताच्यो चुकी बोगोस आनी तुज्या पुताच्या पुनर्जुवनपणान आनी सोर्गीच्या सुखांत वांटो दी. तेच परी आमचे आवय तशेंच आमकां सगल्यांक तुजी बुजवणेची आनी घोटायेचो सांगात दी. आनी हांगा हाजीर आसलेल्या दर एकल्यान आपल्या जिविताचे यात्रेक जेजूक माज करून जिवंक ह्या मिसा बलिदानान कृपा आनी बळ माग. आमकां सगल्यांक करपा आनी बोवाळ मागता आसतना भोव खेरीत भाशेन फ्रांसिस्को क्वाद्रूस आमच्या बाबाक देवान सुर्गीचें राज फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. तेच भाशेन ह्या वेळार पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू आमचो राजा कसो जायते फावटी आमी मानून घेवंक ना. त्या त्या घडयोचो उडास करुया आनी बापा कडेन बोगसोणें मागुया. सोड पोजेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायटाक करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंतवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परात तुवें आमची मागणी आयक. जशें मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालोल्या तुज्या पुताचेर आमचो बाबार्थ अदीक घोट जाता, तशें ताच्या पुनर्जिवनपणांत फ्रांसिस्को क्वाद्रूस तुज्या अंतरलेल्या सेवकाक तूं वांटो दितलोय म्हूण आमकां आसा. तो बरवसो अदीक थीर कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान
जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचें ना. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. ती एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानाश म्हूण ती पिशी सोंसमली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसल्या जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बरव्याशान बदल्यान तांची काळजां. थोड्यांच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण तांकां कळून आयलें. भांगर उशांत घालून तपासतात तशेंच देवान तांकां तपासली आनी होमाच्या अर्पण कशें तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळींच परसळीत जातली. उक्षेल्या किट्ट्यां पोरी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी पर्जाचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्परा सासणाक तांचो राज जातलो. तांचेर पातयेतात ती हें सोद सोंसमतली. ताका विस्वाशी ती ताचें सवें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडलेल्या कुरपा आनी काकूट मेळटलो. सर्वेस्पराचें उतर देवाचे उपकार आमचो जबाब बरी जातालो. विसरू नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब काळजाचे हुस्के ल्हव कर. म्हज्या तळमळ्यांतलो म्हाका निबार. म्हज्या आटाविट्यांचेर दिश्ट घाल. म्हजे कोश्ट पडे आनी सगळी म्हजी पातकां भोगोस. जबाब म्हजो जीव सांबाळ. तांच्या चोपक्यांतली म्हाका निबार. तुका शरणां येता. म्हजो विस्वास निर्फळ जावन दिवं नाका. नेतुवाय आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळूं कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयेवन आसा. जबाब उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia.
येतल्या तिरकोट आमी रावल्या जाल्यार ताचे सोंगी राज जिखतल्या सगळी हालेलुया हालेलुया सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं आणि तुमच्या प्रियान सगळे आसूं सुवामा प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका स्तुत्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळें मनशाचो पूत मोहिमेवंत जावचो वेळ पावलो हांव तुमकां सोत सांगता गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरत जाल्यार जायती पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो आतां म्हजेर आकांत आयला हांव कितें म्हणूं बाबा ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं ना ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक पावला बाबा तुज्या नांवाक महिमा जोडून घे तेन्ना एक सुरगीचो ताळो आयलो हांवें म्हज्या नांवाक महिमा जोडून घेतल्या आनी परत महिमा जोडून घेतलो सोम्याचे शुभ वर्तमान वकालिका क्रिस्ता प्रितीच्या भावा भयणीनो जेन्ना आमच्या जिवितांतलो जो कोण उपुरबायेचो वो मोगाचो सरून वेता तेन्ना आमच्या जिवितांत जायतें वयर सकयल जाता जेन्ना आमकां हो न्यूज मेवलो आमचो माम ह्या संवसारांत वतरलो तेन्ना जायतीं जाणां आमी एक भाशेन तोटाकलीं आमचें जिवीत वयर सकयल जालें आनी तेन्ना आमच्या मनान कडेन जायत्यो असल्यो उगडास आयले आमच्या मनान जायत्यो असलीं चिंतनां आयलीं तो मोर्चे आदीं 2 दीस हांवें विडियो कॉल केल्लो वॉट्सॅप विडियो कॉल आनी जेन्ना लुईज मामी म्हज्याशी उलयताली तेन्ना ओडून ताणें आपणाशी दी म्हूण तिका एके भाशेन तोसरीत केली थोडोसो वेळ हांव ताच्याशी उलयलो कसो आसा कशें दिसता बेगीन डिस्चार्ज जावन घरा वच अशें हांवें ताका म्हणलेलें हीच न्हय जायतीं अशीं चिंतनां म्हज्या मनांत आयलीं म्हाका उगडास आसा जेन्ना तिणें धाकटें आसलेलें आनी माम भायल्या गांवांतसान घरा आयलोलो ताका बरो एक ड्रेस करून ताणें दिलोलो एक अंब्रेला कशी अजून पासून त्या ड्रेसाचो म्हाका उगडास आसा इतलेंच न्हय जायते फावटी तो म्हाका केन्ना घोडेक गाडी घेवन भायर सरता आसतना तो डिरेक्शन दितालो मातशी हे वाटेन मातशी ते वाटेन परतून पाक करता आसतना तो थंयसर बसून डिरेक्शन आपली चालूच दवरतालो अशें जायत्यो यादी म्हाकाच न्हय हांव शुअर आसा तुमकांय बी जेन्ना तो तुमच्या सांगाता उलयतालो ते तुमच्या मनांत घोडेक येता जायच
तिच्या भाव भयणो जेन्ना आमचो पुर्वायचो मनीस अशे भाशेन हांव सांगतालो आमकां सांडून वेतात तेन्ना हें आमचें सगळें घडटा. पयले सुवातेर वी गेट शॉक्ड. दुसरे सुवातेर डिनायल, आमी नाकारता. म्हाका दिसना आमचो माम आमकां सांडून गेला जायत. ना ना ना, घोडेक तो न्हिदला जायत, ताका उठावया अशें आमच्या मनांत जाता जायते फावटी. तितलेंच न्हय, आमी तिसऱ्या पावंड्यार चलता, आमी रागान भरता. कित्याक काय ताका अशें जालां, घोडेक तें ताका जालां तें म्हाका जावं तें असलें. रागानूय आमी भरता. आनी त्या उपरांत वी स्टार्ट बार्गेनिंग. आमी देवा कडेन उलयता, ताका जालां तें म्हाका जावंक जाय आसलें. ताका कित्याक? वाय टू हिम, वाय नॉट टू मी? वी स्टार्ट बार्गेनिंग विथ द लॉर्ड. आनी त्या उपरांत प्रितीच्या भाव भयणो आमी घोडेक निराशी जाता. वी गो इन टू सम सॉर्ट ऑफ डिप्रेशन. कोणाशी आमी उलोवंक सोदिना, कोणाक जाप दिवंक सोदिना, कोणाचें आमी आयकूंक सोदिना, निराशी जाता. हे भाशेन आमचें जिवीत एक वॉल कशें आमी आमच्या सरभोंवतणी एक उत्पन्न करता. आनी त्या उपरांत तेच्या भाव भयणो वी स्टार्ट टेस्टिंग द लॉर्ड. आमी एक भाशेन देवा कडेन भासाभास करता. म्हाका दिसना म्हाका आतां तुजेशी भरवोसो आसा, कित्याक म्हजें जिवीत आतां खंयसर गेलां तें म्हाकाच खबर ना. So we go to that testing, we ask the Lord, we ask questions to the Lord. तेच्या भाव भयणो हें आमचेशी घडटा कित्याक आमचो बरोबरचो मनीस आमकां सांडून गेला. हेंच शिसाशी घडलें जेन्ना जेजू तांचो लिडर तांकां सांडून गेल्लो. तांचो लिडर आपल्या खांदार क्रिस घेवन तो कालबार दोंगर चडलो आनी थंयसर मेलो. तेन्ना जेजूय घाबरलोले. तांचे भितर भासाभास जातले, आतां कोण लिडर जातलो? पिटर ओ आनी कोण? जुदास. तांचे भितरूय भासाभास जाताली. तांचे भितर एक भाशेन भिरांत आयलेली. आतां कितें जातलें आमचें? जुदेव लोक आमकांय घोडीक मारूंक येयच. पूण प्रितीच्या भाव भयणो 3 दिसां उपरांत कितें घडटा? 3 दिसां उपरांत जेजू पुनर्जिवंत जाता. आनी ह्याच पास्कांच्या आठवड्यांत आमी आसा. वी आर इन द इस्टर सिजन. प्रितीच्या भाव भयणो हो पास्कांचो काळ आमकां भरवोसो दिता की जेजू पुनर्जिवंत जालो आनी आमी आमचें जिवीत क्रिस्तांव जिवीत जियेता जाल्यार ह्याच जेजू वरवीं आमी पुनर्जिवंत जातले. आनी जेन्ना हो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू ह्या शिसांक भेट दिता तेन्ना जायते जाण घाबरतात. तांकां समजना की तो जेजू म्हूण. आनी घाबरलेले आसतनाच तांचो मदलो एकलो तांचे सांगता आसना. कोण तो? तोमास. तोमास तांचे भितर आसना. पूण तोमास जेन्ना तांचे सांगाता परतून एकदां येता तेन्ना हे शीस ताका म्हणटात आमचो जेजू जो मेलोलो तो आतां पुनर्जिवंत जाला. आमचे सांगाता तो आसलो थोडेच देड फाटीं. पूण तोमास कितें म्हणटा? तुमच्या सामकार तो आयलोलो, तुमकां ताणें भेट दिली जाल्यार म्हाका तें दिसना, तुमच्या जिवितांतल्यान दिसना. कित्याक तुमी आजून पासून भिलेले कशे आसात. उंचल्या त्या रुमान सगळीं दारां बंद करून थंयसर तुमी आसात. तेच्या भाव भयणो त्या उपरांत परतून एकदां होच पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू तांकां भेट दिता. आनी तेन्ना तो म्हणटा अनभवार्थी तूं आसलो, बाबार्थी तूं जावं तोमासा. तेच्या भाव भयणो आमचो भाव मरून गेला जायत पूण तो जेजून पुनर्जिवंत जातलो म्हूण आमी खात्री दवरूंक गरज. तो 3 वस्तू हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. पयले सुवातेर जशे भाशेन हे शीस भियेलेले ते उंचल्या रुमान बसून आसले पूण ते ओगेच बसूंक नासले.
ते चिंतताले कशे भाशेन आमचें जिवीत आतां आमी सारूंक जाय काय. आनी तांच्या सांगाता मारिया तांची आवय आसली जी तांचे सांगाता मागणें करताली. तर पयले सुवातेर आमी मागणें चालूच दवरून करोस. वी नीड टू कीप आवर प्रेयर गोईंग. आनी हेंच मागणें आमकां सगल्यांक बुजवण दिता. ह्या 7 दिसांनी आमी पळयलां कशे भाशेन सगळीं शेजारी मित्रां आमच्या घरांनी येवन मागणें तेच रोजार केलां. आमकां त्या मागण्या वरवीं बुजवण दिल्या. तिच्या भयणीनो हे मागणें आमी चालूच दवरून करोस. दुसरे सुवातेर जेन्ना पुनर्जीवन जेजू ह्या शिसांक भेट दिता त्या उपरांत तांचें जिवीत एके भाशेन निडुकायचें व शांत उरोना. ते घोटायेक भरतात आनी ह्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक दुसऱ्यांक वांटूंक ते वागतात. त्या घरांतले भायर सरून ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक ताची खबर, ताची बरी खबर वांटूंक वावुरतात. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचो अनुभव घेवंक गरज आनी तोच अनुभव घेतलेलो तो आमी दुसऱ्यांक वांटूंक तसवीत करूंक गरज. आनी तिसरे सुवातेर तिच्या भाव भयणो आमी आमच्या बाबाक आदिवस करूंक आयल्या. तर ताचें कसलेंय पातक उरलां जाल्यार ताचे खातीर कित भाशेन आमी सगळीं एक फामील कशी, आमी सगळीं एक बाबा भयणां कशी ताचे खातीर ताका स्वर्गीचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. तिच्या भाव भयणो ह्या मिसांत आमी बरे भाशेन वांटो घेता आसतना आमकांय सगल्यांक करपाक, आमकांय सगल्यांक बरवसो, आमकांय सगल्यांक ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो आदार आनी आलाशिरो मागुया. पेटोनीचे वेळा गीत आमी लायतले हांव C36 पेज नंबर 43 C36. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी भयणीक आमच्या धाकटे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या दानांचेर दयाळायेन नदर घाल. जशें तुज्या पुताच्या व्हडा भक्तीच्या संस्कारांत आमी एकवटाव तशें फ्रांसिस्को तुजो अंतरलेलो सेवक
ताचे मोहिमेंत भितर सर म्हूण मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आनी तुमच्या वागण्यान सगळें आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराक वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा स्वर्ग पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं स्वर्गांनी आनी स्वर्गताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे वरवीं आमकांय मागी पुनर्जिविताचो बोरवोसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुसवण दिता. सर्वेस्पराक तुज्या भावार्थ्यांचें जिवीत सोरना तें बदलता. हे संवसारांतलें विराड मोडोन धूल माती जाता आनी स्वर्गार सासणाचें घर तांकां तयार जाता. देखून देवदूतां आनी महादेवदूतां शिवासनां आनी पदव्या बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दोलबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पराक परत तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो परतीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो. म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काच घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली. म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काच. नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी साबारा बसत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घूट. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो
आनी सोडवणेची काल्स पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकाय मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लियाव 14वो आमचे भाग्योन बाबा आनी फिलीप नेरी कार्डियाल फेराव आमच्या गौनी बाबा, शिमाव आमच्या आदारी गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कारी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. फ्रांसिस्को तुज्या सेवकाचो उगडास कर. ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवन बेलय. तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो, तसोच ताच्या पुनर्जीवनपणाचोय तो वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यान ते आमच्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकृतीन अंतरलेल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योन तांकवार मारे देवाची माय सांगती, भाग्योन जुसे तिचो पुती, भाग्योन दोन दुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या सांतां भक्तांक बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां मांडवली आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवीदार बाबा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दसपलो घेयात आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे इनाम बरबाशान ओतरेकतोल्याक आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ही सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे घरा येवंक
म्हाका खबर पुणे भितर वतलोय आनी तुज्या आत्म्यान भलायकी भेटतली. जेजूक आमच्या काळजात घेताना गितार गायतले हांव D44 पेज नंबर 73 D44.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा फ्रांसिस्को क्वाद्रूस तुजो अंतरलोलो सेवक जाचे खातीर पास्कांचो संस्कार आमी सुमरमला तो उजवाडाच्या आनी शांतीच्या निवासाक उतरूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं बसूया. समेस्तांक देव बरी सांज दी. आमच्या कुटुंबातर्फे दर एकल्याक आयज हांगासर आसून तुमच्या मागण्यांक, तुमच्या हाजिरेक आनी तुमच्या आदाशिऱ्याक ह्या कठीण वेळार उपकार आठयता. आयज आमच्या मोगान डाडाक, नानाक, घोवाक, भावाक, सोयऱ्याक आनी इश्टाक आमी आदेवज करता. आमकां तो ह्या नांवां म्हूण व्हरतो आसलो. तो आमच्या कुटुंबाक गोठाय आसलो. एक मोनेपणान त्याग करपी मनीस, खोलायन मोग करपी आनी दिरायेचो भावार्थी आसलो. ताची दूख कशी म्हाका ताच्या मातोशनाचो उगडास येता. आमच्या खातीर ताची काळजी आनी जायते तरेन ताणें आमकां मोग फकत उतरांनी न्हय पूण आपल्या कर्तुबांनी दाखयलो. बापूय सदांच मोनेपणान मोग करतात पूण तो भोलादीक आसता आनी तो ते तरेचो आसलो. ताची हाजरी आमकां सुसेग दिताली आनी ताची मुनाय आमकां दिशा दाखयताली. जरूय आमची काळजां पोतीन जोड जाल्यान, वर्सांची आमी ताच्या सांगाता सारल्यान त्या खातीर आमी उपकारी आसात. उपरांतचे ताणें फाटल्यान दवरल्यात आनी फाट जे ताणें आमकां शिकयल्यात जशे परी काल्तिकायेन वागून, एकवटान रावून, प्रमाणीकपणान वावून आनी एकामेकाची काळजी घेवन. आमच्या सगळ्या सोयऱ्यांक, इश्टांक, शेजाऱ्यांक, डॉक्टर गांवकाराक, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या दोतोरांक, आमच्या पाद्रीकाराक, पादपुराक, फादर कालुसाक आनी दर एकल्याक ज्या फाटल्या दिसांनी आमच्या सांगाता रावल्यात तांकां खरेपणी उपकार आसा. तुमच्या दयाळपणान आमकां घोटाय मेळ्ळी जें उतरांनी करूंक जावंक ना. दादा, जरूय आमच्यान तुका बरोवंक जायना. तुजो मोग सदांच आमच्या सव्या आसतलो. तूं आमच्या काळजांनी सदांच जियेतलो. आमच्या उगडासांनी आनी आमच्या कुटुंबान जिका तुवें भोगतीपणान बसल्या. आमी तुका देवाच्या मोगाल हातान सुपोर्ट करता आनी शासनाच्या संस्कारी रावंक मागणी करता. आनी एक पाव हांगा येवन आनी आमच्या दाडाक तुमच्या मागण्यांनी दवरून आमी देव बरें करूं म्हणटा. आदेवज तुका दादा. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबात्याचे चाली प्रमाणे पाळटना दोन्या देवाक विस्वासान प्रार्थुया. त्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बाबा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या Swami
बापाचो ओत्मो आमी तुजेर आबीण करता. जेजुताय मेलेल्या सोफिया बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण ती गोडवाशान पातयता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या जागराक सोबार धन्यांनी तुवें भरलोय अशी तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना तुका कृतीन मानून घे. तुज्या जागराक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसार उजला सांती बाबाताच्या उतरांनी एकामेकाक घुसवट दिवची कर. अशें जेजू सवे पावून तुज्या सांगता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सुखी सदांकाळ जियो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. We pray page number 258.
आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणास हरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याचे आदीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका वेगळो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन कर. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थया. ताणे म्हणें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका स्वत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताय जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो ससनात मरचो ना. लाजराच्या फोंडार रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकम हांव. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलाय. आमच्या बाबाक फ्रांसिस्को क्वाद्रूस ससनात जिवीत दी. आपले बाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय. आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकताय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसलोय. ताका तुज्या सोबीच्या जेवणांत बसोय. ही आनी हेर आमच्या मनात आसा ती सगळी मागणी देवा बाबा मुखार घालुया. सगळी बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं, जें राज्य येवं, तुजी जशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एकदांच आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाव्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साखराची काटवट कर. आपल्या भोगण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडूंक ताका मौन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्या थंय एकवटायलो. तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभूय. बाबाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. तुझे मायेचे प्रभु, ये